नमस्कार, हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव तुमकां मिक्स भाजी, मसाला मिक्स भाजी ही करून दाखयतां. मिक्स भाजीक हांवें वालपापडी घेतिल्ली आसा. मराठीत फरस बी म्हणटात, फ्रेंच बीन म्हणटात. हो गाजर घेतिल्ले आसा बारीक चिरून. त्याच बरोबर एक टोमॅटो बारीक चिरून घेतिल्लो आसा. ल्हान बटाटो धुवन तासून फोडी केल्ली आसा. एक पाव तुकडा बीट घेतिल्लो आसा. मोठो बीट आशिल्लो ताजो पाव तुकडो घेतिल्लो आसा. कांदो चिरून घेतिल्लो आसा आनी गरम मसालो आनी थोड्यो लसणीच्यो पाकळ्यो. एवढो तो मसालो घालून ही भाजी तुमकां करून दाखयतां. दवरलेलें आसा. ह्यो लसणीच्यो बोयो 2 घालतां आनी त्याच बरोबर हो कांदो चिरिल्लो आसा तोय घालतां आनी परतून घेतां. मातसो कांदो मोव जालो की ह्यो सगळ्यो भाजयो घालून घेतां मातशें रावन. आतां ही फरस बी आसा न्ही, वालपापडी ती घालून घेतां. बटाटो घालून घेतां. गाजर घालून घेतां. टोमॅटो घालून घेतां आनी हो बीट आसा तोय घालून घेतां आनी हें सगळें अशें धवळून घेतां, मिक्स करून घेतां. इल्लें उदक घालतां आनी शिजोवन घेतां झाकण घालून. आतां भाजयेन इल्लें मीठ घालतां आनी अशें धवळून घेतां. अशें उदक आसा तें आनी हो मसालो आसा तोय घालतां आनी हें सगळें धवळून घेतां. हें उदक आपोआप आडटलें. आतां ही झाकून घेतां. आता ही मिक्स भाजी झालेली आहे. गॅस बंद करते.